The top 10 headlines are brought to you by कायम चूरन आपकी खुशियों का साथी। कॅबिनेट बसकेत टूल किटाविशीं मंत्र्यांनी केल्ल्या चर्चेचो कांय प्रसार माध्यमांनी केला हायप. प्रदेश अध्यक्ष तानावडे उलयलो, 20 जानेरा आदीं थारूं येता बीजेपीचो प्रदेश अध्यक्ष. धावी बारावेच्या पेपर रिव्हेरिफिकेशनात उत्तर पत्रिका घेवन आदी तपासप, मागीर जाय तोच प्रस्न उत्तर रिव्हेरिफिकेशनाक घालप. सगळी उत्तर पत्रिका न्ही, प्रस्नांक 100 रुपया. 18 मायनिंग डंपांक 125 बिडरांचे अर्ज, टेक्निकल बीड उक्ते, पात्र थारिल्ल्यांची नांवां 20 तारखेर जाहीर. मायन संचालक म्हणटा 20 ते 25 जानेराक ऑक्शन. सेंट्रल लायब्ररींतल्या पोन्न्या पुस्तकांचो सांबाळ करूंक डिजिटलायझेशन पयल्या पावड्याचें काम निमाण्या पावड्यार. 18 लाख पानां स्कॅन, पुस्तकां सॉफ्टवॅरार. गोंयांत एक्वाकल्चर, ब्ल्यू इकॉनॉमी विशीं शिकपी तरणाट्यां खातीर फिशरी महाविद्यालय सुरू करपाची मुख्यमंत्र्याची घोशणा. नुस्तेमारीत स्वयंपूर्णतेक यत्न. म्हापसा बस स्टँड मार्केटात शिंदळकीचेर एक्शन घेयात, तोपयांक धरात, जिल्लोधिकाऱ्याची पुलिसांक वॉर्त. जिल्लोधिकाऱ्याची जाळवणदारां बरोबर बसका. परवानगी नासतना लायटीच्या खांब्यांचेर बांदिल्ले केबल, जायरातींचेर लायटीच्या खात्याची कारवाय. पणजे खांब्यावेले केबल खात्यान तोडले, गोंयभर कारवायेची शिटकावणी. चुको जावंक शकतात, मनीस चुकता, हांवेंय चुको केल्या आसतल्यो, हांवूय मनीस, देव न्ही, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या विधानाचेर वाद. उत्तर प्रदेशात कनौज रेल्वे स्टेशनाच्या बांदकाम चालू आशिल्ल्या इमारतीचो भाग कोसळ्ळो, डझनांनी कामगार भितर आडकल्ल्याचो भंय. दक्षिण कोरिया जेजू एराच्या विमान क्रॅशाचे केशीत 4 मिनिटां आदीं ब्लॅक बॉक्सान केल्लें रेकॉर्डिंग बंद. ब्लॅक बॉक्साचो डाटा रिकव्हर, 180 प्रवाशी सोंपिल्ले.